करूया तुझे कुटुंब एकठांय जाता गायन सॉंग A36 पेज नंबर 20. Bapai आमचो तूं मोगोताय आमचे मोदें जेजूक धाडटाय हो मोगोळ कोण दिनवास दाखोवन आपलें जिवीत तुका भेटोवन तुजें कुटुंब एकठांय जाता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास उसारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास उसारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास उसारता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावां भयणीनो, आयज सद्या काळाचो 13वो आयतार. आयचे पवित्र मिसाचे भेटेचो विशय तो ताचे बरोबर गेलो. जायरुसाचे मागणें आयकून ताचे धुवेक पेकोनी दिवंक जेजू ताच्या सांगाता वेता. जेजू सगल्या लोकांच्या गोरसांक पावलो. जोरूय ताचे गोरसे वेळार ताका सगल्यांनी सांडलो. आयच्या सेवाधर्मांत जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हूण आमकां आस्वासन दिता. आमच्या सुखा दुखा वेळार जेजू आमचे बरोबर रावूंक सोदता. जायरूस आनी रोगपात जालेले भायले भाशेन आमचे सोफे देव शेगूण मुणगे भावार्थ बोरवोसो आनी मोग आसता तेन्ना जेजूचें खरें आसणें आमी अणभवूंक पावता. तर हे तिनूय देव शेगूण आमच्या जिवितांत आपणावन जेजूचो सांगात अणभवूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आनी ह्या मिसाचें बलिदान आमकां फळादीक जावचे खातीर जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत चुकल्यो म्हूण ओळखून घेवया. जिवितांत कांय फावटी दुसऱ्यांक आदार दिवंक दुसऱ्यांक पावूंक आमी जायती फाटीं उरल्या म्हूण मानून घेवया. तशेंच दुसऱ्याच्या जिवितांत सुखा दुखाच्या वेळार आमी अदीक करून तांच्या जिवितांत तांचे बरोबर आमी रावूंक ना देखून आनी आमचें चिंतून आमच्याच कुटुंबाचें चिंतून आमी आमच्याच भावां भयणां चिंतलां दुसऱ्याचें आमकां पडनासतना आमी रावल्या हें मनान दवरून तरेतरेचे चुकी पेल्याचे मोगाचेर आड केल्यात ते ओळखून घेवन आमी तांचें काल्तिकायेन बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर परवेदार देवाक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनीक बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भागिवंत सदां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर परवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Sonia kakrut kor, Sonia kakrut kor, kakrut kor. Krista
Somjaka krótkor, somjaka krótkor, आमच्या तरेतरेच्या गुणां पासत देण्या पासत अदीक करून जिविताच्या देण्या पासत देवाचे तुस्त आनी वाखाणणी करून आमी महिमा देवाक म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गीं आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्पर देवा सर्गीच्या राया सर्वोदयार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता तुझ्या तर वैभवाचो आमी तुका वाखाणटा. महिमा देवाक उत्सर्गीं आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाचे शेडे तूं संवसाराचे पाप काटाय. आमची काकूट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. महिमा देवाक उत्सर्गीं आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मळबें जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. महिमा देवाक उत्सर्गीं आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. प्रार्थुया. बाबा भयणीनो, सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलो हो साद्या काळाचो 13वो आयतार. पूण म्हज्या जिवितांत हे फिरगोजेंत हो तुमचे बरोबर निमाणो आयतार. ह्या आयताराक आमी तुमचे पासत मागता आनी दिनवासरीचें बलिदान देवाक उबारून तुमकां जण एकल्याक बरी भलायकी देवाचो आशिर्वाद सगल्या बेतालबातींच्या फिरगोजकारांचेर आमी मागता. तुमच्या जण एकल्याक बऱ्या उतराचो सहकाराचो उगडास करून देवाक हांव दिन वाचतां आनी 8 वर्सां मदीं जाय तो सहकार आदार आनी बरें उतर दिल्ल्या खातीर तुमकांय दिन वाचतां आनीक तुमचे पासत देवाक आर्गां दितां. तुमचे उद्देशी म्हज्यान हें गवडीकपण जेजूचें फुडें व्हरूंक जालें आनी तुमी जाय तो आदार म्हाका दिलो ते खातीर तुमचे जण एकल्याचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या भुरग्यां बाळाचेर सुभाम देवाचो आशिर्वाद पडूं आनी तुमकां सगल्या विघ्नां वायटांतलीं रेमेडीस सायबणीचे विनोतीन तुमकां राखूं आनी सांबाळूं आनी बरे भलायकेन तुमकां दवरूं म्हूण दिनवाशी मनान हो बापाक हांव दिनवासणेचो येवन उबारतां. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सदांच जियेशीं कोर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जानवाईच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोन देवान करूंक ना. जिव्याचो नाश करूंक ताका आवडना. सगळें ताणें रोचलां. तें वर्तुचें म्हूण रोचलां. संवसारांतलीं रोचनां भलायकेन बोल्लोलीं. ताची सवें मोनादीक वीख मेळचें ना.
आनी प्रितुमेर नरकाची पदवी चलचो ना, कित्याक प्रमाणीकपण कदींच मरोना. देवान मनशाक ओरोम केलो, आपणाच्या सैबा सारको ताका रोचलो. देंवचाराचे नाटकायेन की संवसारान मरण हाडलें, ताचे बागेली तें चागतलें. देवाचें उतर हें, जबाब, आमी तुका वाकांटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळीं. जबाब, आमी तुका वाकांटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळीं. हांव तुका वाकांटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवाळ्ळोय. आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडाक देंवलोलो मोडलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोटाय दिली. जबाब, आमी तुका वाकांटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळीं. सर्वेस्पराच्या भोगतानो ताका श्रोतां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता, पूण ताचें बोलेपण जिवीत भर तोखता. जोरी रात काडली दुकां घडोवन, तरी फांट्या पारार संतोशान उलासता. जबाब, आमी तुका वाकांटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळीं. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, मोची काकलूत कर, म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुख्खांत रोडण्यांत काडटलो दीस, तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता. सर्वेस्परा, मोच्या देवा, तुका दिनवासतलो नेतिकाली. जबाब, आमी तुका वाकांटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळीं. बागिवून पावलून कोरिनकारांक बरयलोले दुसरें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, जोशी तुमी सोगल्यांत पयलीं मुणगे बाबतांत उलोवपाचे हुशारकायेंत जानवायेंत सोगले जोतनायेंत आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयल्या प्रिती मोगांत, तशेंच ह्या उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी ओळखतात. ताचे दुर्बलकाये वरवीं तुमी गिरेस्त जावचे खातीर तो गिरेस्त जावन तुमचे पासत दुर्बल जालो. दुसऱ्यांच्या गरजांक पावूंक तुमी आपटो दोपटपाचें अशें हांव म्हणना, पूण म्हणूंक सोदता तें हें, तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तांच्या गरजाक तुमी पावात. आनी एक दीस तांकां चड आसतलें आनी तांतलें काडून ती तुमच्या गरजांक पावतली. अशी सगल्यांची तीच गोट जातली. तर अशें बरयलोलें आसा, जाका चड आसा ताका ओगलें जावंक ना, आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुवर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजायलें. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमुणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजू परतून ओड्यार चडून दर्याचे पेले तोडीक वेतोच लोकांची ओड उरपोवंच ताचे सोरशीं एकटवली.
आनी तो दोरयाचे दोडेर आसलो. तेन्ना जायरूच म्हणलो देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांतलो एकलो आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो. ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो. म्हजी धूव मरणाचे तोणीर पावल्या. ये आनी तिचेर हात दवर म्हूण आनी तिका बरी कर म्हूण हांव तुमचे लागीं मागतां. आनी तो ताचे बरोबर गेलो. पुष्कळ लोक ताचे फाटल्यान गेलो आनी ताका चेंचतालो. 12 वर्सां रोगपात जाल्ली तूं एक बायल आसली. साबार वैजांचे हातांत जायतें दूख भोगूनय आनी सगळो आपलो दुडू खर्चूनय तिका कांयच गूण पडूंक नासलेलो. पूण ती अदीक पाश्ट जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकांक मदल्यान ताचे फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोस्त्राक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लायीन जाल्यार हांव बरी जातलीं अशें ती आपणा भितर चिंतताली. आनी रोखडीच तिच्या रोगताची झर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिविताक भोगलें. पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपशींच ओळखून जेजून लोकां वाटेन वळून विचारलें, म्हज्या आंगोस्त्राक कोणें हात लायलो? आनी ताच्या शिसांनी म्हणलें, लोक तुका चेंचता म्हूण तूं तर पडयताय आनी तरूय म्हाका कोणें हात लायलो अशें म्हणटाय. पूण कोणें हें काम केलें तें पळोवंक तो भोंवती नदर मारून रावलो. तेन्ना आपणाक घडलां तें ओळखून ती बायल भियोन आनी कांपून लागीं आयली आनी ताचे मुखार सरपटली आनी सगळें खरें तें तिणें ताका सांगलें. ताणें म्हणलें, धुवे, तुज्या बाबार्थान तुका बरी केली. शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी सा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर तावन धाडलेले मनीस पावले आनी ताणें म्हणलें, तुजी धूव भायर पडली. गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिताय? पूण जेजून ताणें म्हणलेलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियेनाका, बाबाट मात दवर. आनी ताणें पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव हांचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाऱ्याच्या घरांत पावतोच जेजून बोबाड आनी लोकांचें रोडणें आनी जाय तो विलाप देखलो आनी भितर वचून तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक आकांतात आनी रडटात? चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण तांकां सगल्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडूं आसलें थंय तो भितर गेलो. आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणलें, तालिता कूम, म्हणजे चेडवा, तुका सांगता, उठ. आनी रोखडेंच चेडूं उठलें आनी भोंवूंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं. लोक अजाप जावन बारीन तोटाकलो आनी कोणाकूच हें गोमनान जावंक जेजून जोडजोडीत फर्मायलें आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या जिविताक 2 भाग आसात. आमचें जिवीत जावन आसा भलायकी पिडा, जिवीत आनीक मरण. जेन्ना आमी ह्या संवसारांत जल्मता आमकां मरण आसा हें सगळेंच जाणात. पूण कुडीच्या मरणा भायर ओत्मीक मरण आसा. आनी ओत्मीक मरण म्हणल्यार देवाच्या नदरेवेली पयस रावूंक, देवचाराच्या ताब्यांत आमी पडूंक. आनी हे खातीर आयचे पयलें वाचप जाणवायेचें पुस्तक म्हणटा, मरण देवान करूंक ना, जिव्यांचो नाश करूंक ताका आवडना. वय, मरण देवान करूंक ना, पूण
देंवचाराची नाटकां येवन हें मरण भितर सरलें. कित्याक देंवचाराक नाका आसलें देव आनी मनीस एकठांय रावलोले. मनीस कुरपेन झेल्लो, बराबर देवाच्या सांगात जोडलेलो हें ताच्यान पळोवंक जाय नासलें. आनी हे खातीर आमी जाणव रोमाच्या पुस्तकांत देंवचार आदांव एवेक नाडटा आनी म्हणटा एक फळ खायात. देवान तुमकां सांगलां न्हय तुमी हें फळ खाशात त्या दिसा तुमी मोत्तेल्यात म्हणून हें सारकें ना. तुमी देवा सारकीं जातल्यात. तांकां बुलयलीं फुलयलीं आनी तीं देंवचाराचीं उतरां आयकून बुल्लीं. देवाच्या उतराक मात बुल्लीं नात. देवा सारकीं जावपाक तीं आडवालोलें फळ खातात आनी हे भाशेन आपल्याचेर आनी आख्ख्या मनशा कुडाचेर सासणीक मरण हाडटात. आनी सासणीक मरण जावन आसा देवाच्या नोदरेवेली पयस सरूंक. आनी ते मेरेन तान देवाच्या इश्टागोतीन जियेतलीं आमची पयलीं आवय बापूय देवाचीं दुस्मानां जातात. ताचे नोदरेवेलीं पयस सरतात. वैकुंठांतलें देव तांकां भायर घालता. आपल्या सांगात आनी तांकां आनीक दिना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमकां कोणाकूच मरूंक नाका, आमकां जिवंक जाय. आनी ह्या खातीर जेन्ना ही कोरोना व्हायरस देवान आमचेर धाडली, आमकां जण एकल्याक शिडकावणी दिवंक, आमी जण एकल्यान आमी जेता तें जिवीत कशें चलता तें आमीच नियाडून आमचें जिवीत निटायर घालूंक, तेन्ना सगळीं आमी भियेलीं. आनी हे पिडेक लागून जायतीं जाणां संपून गेलीं, मरून गेलीं. आनी आयज पासून हे पिडेंत जायतीं जाणां कश्टावतात. बाबा भयणीनो, कुडीचें मरण सगल्यांक आसा, पूण आमकां कुडीच्या मरणा बरोबर ओत्मीक मरण आमचेर आयलें जाल्यार आमकां आनीक तारण ना. आमकां आनी देवाचे नोदरेक आमी आसची ना. आनी हे खातीर कुडीच्या मरणा भायर आमी ओत्मीक मरणांतलीं आमकां राख आनी वाटाय म्हूण आमी देवाच्यो आज्ञा पाडूंक आयतीं जाता. आनी देवाच्यो आज्ञा कश्यो पाडच्यो त्यो बागेवन पावलू आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटा, तुमी दुसऱ्याचे सोबेन दोयाड जायात, बऱ्यो कोरण्यो करात, दुसऱ्या सोबेन हुस्को दवरात, दुसऱ्याच्या गरजांक जाता तितलीं पावात. कित्याक देव आमचो बाप आमचे सोबेन उदार जालो, तेच भाशेन तुमी उदार दुसऱ्या सोबेन जावंक, दुसऱ्याच्या गरजांक आकांताक पावात. वय बाबा भयणीनो, दोयाड्यो कोरण्यो आमी ताका म्हणटा. आनी ह्या दोयाड्या कोरण्यांनी देव बापाचें दोयाडपण आमी दुसऱ्याक दाखयता, फांडटा. आनी आमी देवा सारकीं वाडपाक असल्यो दोयाड्यो कोरण्यो करून आमचें जिवीत आमी बऱ्या कोरण्यांनी नेटयता. आनी जेन्ना आमचें जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी आमी नेटयता तेन्ना ह्या जिविताक मुजरी रावता. आयच्या शुभ वर्तमानांतूय आमी पळयता 2 घडण्यो जंयसर मरणादीक घडण्यो त्यो. रोगपात जालोली बायल कितलींच वर्सां ती सोंसताली, दोतोराशी जायते दुडू मोडल्या म्हूण शुभ वर्तमान सांगता. कित्याकूच उपकारूंक ना. पूण जेन्ना बाबार्थान तिणें जेजूच्या आंगोसराक हात लायलो ती बरी जाली. आनीक जेन्ना आपल्याक कोणें हात लायलो विचार केलो तेन्ना ती सगळीच भियेली. पूण ती जावन आसलेली बाबार्थाची कोरणी म्हूण जेजून तिका सोबे माजार वाकाणली म्हणून दुवे भियो नाका. बाबार्था तुवें बाबार्थान म्हाका हात लायलो देखून तूं बरी जाली म्हणटच बाबार्थान चल. आमी बाबार्थाची मनशां बाबा भयणीनो, आनी हे खातीर आमी बाबार्थान चलपाची गरज आसा. कित्याक आमचो धर्मान तर बाबार्थ ना, आमकां जण एकल्याक बाबार्थ ना जाल्यार आमचें जिवीत उफराटें. आनी हे खातीर बाबार्थान जेतेल्या मनशाक देव केन्नाच सांडिना. आनी हे बायलेक देवान सांडूंक ना. आपल्या पुता उदेशी तिका पेकोवणी दिली, तिका बरी केली. दुसरे घडणेंत जेन्ना जेजू थंय उलयता थंयच आसतना
अधिकाऱ्याचे मनीस पावले सांगून गुरुजीक आनी त्रास दिनाकाय तुजी धूव मेली. ताका दिसलें ती मरून काबार जाली आनीक तिका आनीक बोरवोसो ना. आनी हे खातीर ते ताका अधिकाऱ्याक म्हणटात तूं आनी गुरुजीक त्रास दिनाका. पूण जेजू म्हणटा बाबार्थ मात दवर, भियो नाका. आनी जेजू घरा वचून तिका जिवीत दिता, कुडीच्या मरणांतली तिका वाटायता. आनी आनीक एक घोडणी इमिलाग्र करून दाखयता की देवाची पदवी आमचे सोबे आसा. जिवीत आनी मरण तो जावन आसा ताचो धोनी. ओय बाबा भयणीनो, आमी सगलीं मोत्तेले हांव दुबावना, पूण ह्या जिवितांत आमकां आमचेरूच जेन्ना मरण हाडटा उदीक करून वायट उलोवन दुस्मानकायेन भोवन दुसऱ्याक दुखोवन नाटकाय करून हें सगळें आमकां जावन आसा. देंवचाराचें वीख जें तो आमचेर सोडटा असलें जिवीत जिवंक तो आमकां बुलयता फुलयता. आनीक आमकां सासणाच्या मरणांत मरूंक आमकां नाडटा. तर बाबा भयणीनो, चोत्राय धरुया. आमकां देवान रचल्यान जाल्यार ह्या संवसारांत जिवन सगल्या वेळार ताच्या पुताक आमी गोवाय दिवचे खातीर, बऱ्यो कन्यो करून आमी जिवचे खातीर आनी सासणाची मुजरी एका दिसा आमच्या बऱ्या जिविता खातीर आमकां दिवचे खातीर. तर आयज ह्या मिसांत वांटो घेवन आमकां पयले सुवातेर सासणाच्या मरणांतली वाटाय म्हूण आमचें प्रार्थना करुया. आनी तितूंतली वाटावपाक आमी सदांच भाग्योन पावलो सांगता ते भाशेन दोयाड्यो कन्यो करून देवाच्यो आज्ञा पाडून एकामेकाचो हुस्को धरून दुसऱ्या सोबे काकूतसार जावन हें सगळें करून आमी आमच्या सासणीक जिविताक आमी ह्याच संवसारांत तयार जावया. आनी भाशेन हें सासणीक मरण जें देंवचारान हाडलें आमच्या पयल्या आवय बापाचेर आनी मूळ पातका उदेशी आमचें सगळें वायट आमचेर आयलें, तातूंतली देवान आमकां निवारची. आनी एका दिसा ताचो पुताचो पाटलाव कोत्तेल्यांक, बाबाट दवरतेल्यांक, बोरवंशान जियेतेल्यांक आनी मोगाचे कन्यो कोत्तेल्यांक हें दायज सर्गीचें भासयलां तें सगल्यांक आमकां फावो जावं म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी आतां आमच्या बाबार्थाची उत्सरणी करुया. सत मानता देवाक, सर पुर्वेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समवलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, पंस पिलाताकाल ताणें कोश सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदेन देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर पुर्वेदारा देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, ह्या वेळार आमचे पासत आनी आख्खे पवित्र सभे पासत ही मागणी देवा मुखार घालून आमी मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचेर खोल भावार्थ दवरून आपले पोरजेक बोरवोशाचे आनी मोगाचे गोवाय जावं तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमी सोमेस्तांनी जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा म्हूण भावार्थ दवरून
एकामेका थंय मोगान जिवन जेजूच्या येण्याक बरवशान रावूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जिविताच्या कोश्टा आनी पिडे वेळार जेजू आमचो बरवसो म्हूण वळखून ताचेर तीर भावार दवरूंक आमकां पवित्र आत्म्याची मजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मोगला जेजू फादर पास्कुआलान आपल्या जिवितांत जायतें बरेंपण विस्तारूंक वावुरलो. आपल्या पोरचेक जेजूशी लागीं हाडूंक प्रयत्न केलो. होच ताचो वावर दुसऱ्या फिरगोजींत वेताना करूंक ताका पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भोव मोगाळ बापा, तुवें आमकां जण एकल्याक जिविताचें देणें फावो केलाय आनी जिवितांत जायत्या गुणांनी तुवें आमकां बोरल्याय. ते खातीर आमी तुका दिन वाचता. आयज ह्या म्हज्या भावा भयणी बरोबर अमिसाचो येवन दिनवासेच्या मोरान तुका उबारता आसतना सगल्या ह्या गांवच्या बेतालबादींच्या हांव तुजे पोरजेचेर आनी तुज्या मोगाच्या पुताच्या शेडयांचेर शुभाम आशिर्वाद घाल. ताका सगल्यांक कुडयांतल्याची भलायकी फावो कर. एकचारान मोगान एकवटान जिवंक मारयेच्या आसऱ्याकाल ताका राख आनी सांबाळ. आनी पवित्र सभे पासत आनी आमच्या जणगेल पासत ही केल्ली मागणी आमच्या ओत्मीक वाटेन आमकां फायद्याक पडोशी कर. ही आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गायनाचो अंक C10, पेज नंबर 32. Gesù tuझे काळीस मागता, Gesù मागता, कुशीन दिता, सगळेच मोचे बापाक भोगता. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपुर्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याकी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोड दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भोक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक वागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुर्वेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या हुस्कोत विनाशी स्वयंभाक तुवें ओगोनीत पदवेचो आदार दिलोय, पूण सोडवण आमकां मनशांची आमच्या सारक्या एकल्यानूच करची.
मनशान ओगडायलोली इश्टागत तुजी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं खूद मनशान परतून जोडची ही येवजण तुज्या मोगाची तातूंत अदीक परजळटा मोहिमा तुजी देखून त्याच जेजू उद्देशीन देवदूतांचो दोलबार संतोसान बरोवन तुजे मुखार तुका वाकाणटा वयर सर्गार तांचे वाकाणणेक आमचेय ताडे मेळून अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण ससूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगो टुया सुमयाची सूख आमी ओडूक आता आनी एका शिंकले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजे मरण वळगुटा. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा हे फिरगोजेंतली मेल्यांत ती सगलीं आमचे भाव भयणांची काकलूत कर, तांकां तुवें ह्या संवसारांतलीं आपोवन व्हेलीं. जशें पवित्रस्थाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशेंच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणांचो बरवंसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोदींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन तुजे तिचो पती, भाग्यवन तुजे वास, भाग्यवन दोन दुतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान
त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत. सगल्यांक आमकां सासणीक मरणांतली वाटाय आनी देवाचे कृपेन आमी सगळ्यांक जिवंक आनीक एकामेकाचो हुस्को धरून दोळे कोरण्यो करून सर्गीच्या वैभवाक आमी मुजरेक आमी आशेवंक आनी रावूंक जण एकल्याक आमकां कृपा आनी बोड त्यांचे दोन शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान वतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक ताका बुडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. माई मगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. हो आसा जेजू देवाचो पूत आपल्या कश्टा मरणा वरवीं आमकां जण एकल्याक सासणीक मरणांतली वाटावंक ह्या संवसारांत आयलो आनी आमकां जण एकल्याक बापाची भुरगीं करून घेतली. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणान वांटो घेवंक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सुमिया तुमचे भितर येवचें हें म्हाका फावना, त्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच हांसोल्या परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिलो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. D5, page number 49. Distado mudo, distacando sorrow, shelter Jesu chico, tache chiverogo, amata chetore, amkato di Jesu, tuka poyo bogu.
तुमी जेसू तुका पळोवन नको आमकां जागोय जेसू. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं हे परी सदांच तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखता तसलो फोड आमी काडूं हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोगाच्या बाबा भयणीनो, दर आयताराक जेन्ना तुमी ह्या देव मंदिरांत येवन दीस पट्टी तशेंच आयताराची मिसाची वांटो घेतालीं, आतां हे मारामारीक लागून हे पिडेक लागून तुमकां मेळना म्हूण आमकां सगल्यांक दूख भोगता. जायतीं जाणां तुमी मिसाक येवंक आशेतात पूण हे पिडेक लागून येवंक जायना हें मनान दवरून आमी चिंतलें तुमचे पासत ही मिसाची भेट आयज ह्या म्हयन्याचो निमाणो आयतार आनी म्हजोय निमाणो आयतार हे फिरगोजेंत तुमच्या संगताक बापाक दिन वासूंक आनीक देवाक आर्गां दिवंक. ह्या म्हज्या 8 वर्सांनी ताणें जेजू सांगता म्हाका हें गवडीक काम करूंक फावो तितली भलायकी तशेंच पिडाय बी दिली आनी ताचे उद्देशी म्हज्याय बाबार्थाची तपासणी देवान केली. ते पासत बऱ्या पासत आनी वायटा पासतूय हांव देवाक आर्गां दितां. दुसरे स्वती देवाक आर्गां दितां तुमचे पासत. तुमी फिरगोजकारांनी म्हज्या वावराक गवडीक वावराक जाय तो तांकां सहकार दिलो, बरें उतर तुमी दिलें आनीक तुमच्या बऱ्या सहकारान हें म्हजें काम हे फिरगोजेन देवाच्या दारान फुडें वचूंक जालें. जरी तर कांय आडकोडी आयल्यो आनी आडकोडी घालपाचे मनीसूय आसले पूण तांचे पासत हांव कांय शिणो ना. त्या मनशांक देवाचे आदीन करता. ते पासत बाबा भयणीनो, तुमचें बरें उतर म्हाका फावो जालें देखून आनी तुमी बरो सहकार दिवन ही गरजेची सिमतेरीची इस्कॉलाची सुदारणी करूंक तुमी दुडवांचो आदार करून त्या भायर बऱ्या उतराचो सहकार दिवन तुमी म्हाका तेंको दिलो देखून हांव ह्या सगल्या पासत देवाक आर्गां दितां आनी तुमकां जण एकल्याक म्हणटा देव बरें करूं. तशेंच आमच्या भुरगीं करीत आपुरबायेची म्हजी ती सदांच आतां 2 वर्सां जालीं जातात सुरू जातात ही भुरग्यांक पळोवंक मेळना. हे पिडेक लागून इस्कांक इस्कॉल ना, दोतोर ना आनी हे पासत दूख भोगता. पावार्थान वाडटलीं भुरगीं आयज तांकां इगोर्जेंत येवपाक न्हय म्हूण इस्कॉलाक वचपाक जायना देखून. पूण तरी आसतना म्हजो निरोप ह्या भुरग्यांक जावन आसा. भुरग्यांनो, दोतोनी उद्देशी सदांच जेजूची ओळख घेयात, घरांत घेयात. दोतोर ना म्हणून खुशाल जावन न्हिदूं नाकात. पूण जेन्ना आयज ओल्ड गोवातान तुमकां शिकोवन येता आनी आमची संदेशकारां तुमचे पासत पुरोच्या वर्सा आयताराच्या आयताराक ही शिकोवण लिंक धाडून तुमकां पळोवंक धाडटालीं, शिकूंक धाडटालीं, ते मात मनान धरून पळयात आनीक हे भाशेन जेजूची ओळख घरांतूचतान घेयात. ही पिडा वचो पासून आनी आमची इस्कॉलां तशेंच दोतोन सुरू जावं पासून. तेच बरोबर तुमची आकारणी करपाक तुमचे आवय बापूय आसात. आवय बापायचें सदांच मनान दवरात, सांगलेलें आयकात आनी तांकां रेस्पेद मान दियात. आनी तुमची नदर जेजूचेर घालात. तुमचे पिरायेचो जेजू देवाची खोशी करपाक 30 वर्सां पासून आपल्या कुटुंबाच्या सांगाता म्हणजे जुजे आनी मारये बराबर रावलो आनी तांकां खालतो रावलो. हें जावन आसलेलें देवाक मानवतलें काम. देवाक गरज नासलेली आपल्या पुताक 30 वर्सां पासून घरांत बेकार धरूंक. पूण तो बेकार रावप न्हय तें जावन आसलेलें आवय बापायक आयकून, वडिलांक मान दिवन, खोश करून, काम करून, शिकून देवा मुखार वाडूंक. हेंच तुमी करचें आनी तुमच्या वडिलांक जेजूच्या मना प्रमाणे खालती रावून तांकां आयकून तुमी बरे भाशेन शिकचें, भावार्थाची ओळख घेवची आनीक तुमी सदांच भावार्थान वाडची
आनीक रेमेदियस सायबीणच्या आसऱ्या काल तुमी सगळीं जियेतात देखून मारयेची विनोनीन तुमकां सगल्यांक बरी भलायकी आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या आवय बापायचेर भाव भयणींचेर आनी सगल्यांचेर पडूं म्हूण आमचे आवंडे आयज बापाक आमी उबारल्यात आनी तुमचेय पासो ते मिसांत आमी मागलां. तर बरीं भुरगीं जायात आनी वडिलांक मान दिवन चलात आनी सदांच देवाच्या उतराक मान दियात. तुमच्या घरांत पवित्र पुस्तक वाचपाची संवय करात आनी हे पवित्र पुस्तकाच्या उतराच्या उजवाडान तुमचें जिवीत बरात. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर परवेदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. बाबा भयणीनो, हांव 30 तारखेर ह्या म्हयन्याच्या निमाण्या दिसा सकाळीं फिरगोजेंतलो भायर सरतलो दुसरे फिरगोजेंत वचपाक. आनी दुसरी फिरगोज म्हळ्यार जावन आसा सेंट एंटनीज चर्च भाग्यवंत आंतोनीची फिरगोज वेरोडा कुंकोळी तेंकोन पडटा आनी ती धाकटी फिरगोज थोडोसो लोक. तापासत जो वावर हांवें हांगासर केला थंयसरूय वावर म्हजो बरे भाशेन जावपाक म्हजेय पासत मागात आनी हांव तुमचेय पासत मागतलो. Guidance song F6, page number 88. Devant in was, devant carga, Jesus on qui encore jour. Devant in was, devant carga, Jesus on qui encore jour. Jesus on por morami, sopli core, shimbrot meta. Jesus dopami, nome dziwy, dziewon nasta. Jesus pormurami, sokli korin, shimbrot weta. Jesus dopami, nome dziwy, dziewon nasta. Depak din was, depak carga, Jesus ogi am kavichoy. Depak din was, depak carga, Jesus ogi am kavichoy.